Like, subscribe and get notified. Mormugao municipality conducted a raid on illegal wholesale fish sellers on Saturday. The MMC chairperson Girish Bokar along with MMC inspectors and Vasco police force carried out a drive against fish wholesalers in Kharewado and seized fish from their outlets. Bokar said the illegal fish sellers were causing loss to the main fish market in Vasco. There are illegal markets in New Vadem also. All authorities such as the police and the RTO should find these illegal fish sellers, he said. Reason पळय कशें आसा तुका हांगा होलसेल आसा इट्स इनलिगल इन खारेवाडे आनी कितलींच वर्सां जालीं हांगा चालू आनी आमी कितलींच वर्सां जाले कितले चेअरपर्सन काउन्सिलर येवन गेले आनी हांगा आमी धाड घालिता पूण हे लोक खंय तरी सुदारना आनी आमचे लोक जे लोकल लोक जे हांगा येवन नुस्तें घेता आनी बाकीची आमची जी नुस्तें मार्केट आहा जे आमचे फीश वेंडर्स आहात ते म्हणटा बा आमकां धंदो जायना पूण हांकां आमी कितले वर्सां सांगले बंद करा म्हणून खंय आयकना हांगा येवन बसता आनी हांगा आतां सारकें व्हडलें मार्केट जाला पयलीं 1-2 जाण बसता आतां 10-10 जाण बसता कोणूय बसता कोण कोणाक कांय विचारना हेचेर हांव कितें म्हणटा म्युनिसिपालिटीक एवरी टायम म्युनिसिपालिटीक ब्लेम करूंक फायदो ना हांव म्हणटा बाकीचे ऑथॉरिटी आसा आमचे पुलीस आसा आमचे ट्रॅफिक आसा RTO आसा हांगा गाडी लावन ते सारके बिंदास विकता पूण तेंची जबाबदारी बाबा तेंच्यांनी हांगा रावंड मारपाचें तेंच्यांनी एक्शन घेवपाचें एवरी टायम आमी घेता एक्शन पूण तेंच्यांनी आमकां खंय तरी सपोर्ट करपाचो आनी तेंच्यांनी फायन मारल्यार आनीक बरें जाल्यार खंय तरी हें बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळे 4 जाण मेळोन जर काम करीत जाल्यार हे वर्स जाल्यार बरें वयतलें आनी एक मार्केटाक एक व्हॅल्यू मेळटलो बाबा फीश मार्केट आहा म्हणून खंय तरी वास्कोन नाजाल्यार कितें जाला ही आतां 3-3, 4-4 मार्केट जाला तूं तर न्यू वाड्यासून येत जाल्यार थंयसून ते लमाणी ते विकता ती थंयसून ते हांगा मेरेन मार्केट मेरेन नुस्तें चालूच आसता पूण खंय तरी बंद जावपा जाल्यार लोकांनी जे आमचे ट्रॅफिक आसा नाजाल्यार पुलीस भोंवता आपणाची गाडयो घेवन जीप घेवन भोंवता तर तेंच्यांनी खंय ना खंय फायन मारपाची आमी खंय ना खंय आसतले पूण हांव म्हणटा खंय तरी बंद जावपा जाल्यार लोकांनी बाबा हेंच्यानी घेवचें न्हय लोकांनी हें सगळें हें करून दवरला क्रिएट केला प्रॉब्लम काल आमी गाड्यांक जे गाडे आसता 5:30 तुका जेन्ना म्युनिसिपालिटी बंद जाता ते रजनी कडेन येतले नॅशनल फार्मसी कडेन येतले आनी ते स्टार्ट जाता विकपाक पूण हे गाडे हांव तेच म्हणटा न्हू जेन्ना आमी गाडयो कश्यो आसता आमी नो पार्किंगाचेर पार्क करता आमकां फायन पडटा हांकां अशी पार्किंग फायन दिवपा जाय आनी हजारांनी फायन दिवपा जाय कित्याक नाल्यार सुदारपा ना इवन दो लास्ट टायम आमी गार्बेजी खातीर आमी एक रिक्षा धरली त्या रिक्षाक आमी 10,000 फायन मारले ते 10,000 फायन मारपाचें कारण कितें आहा ताका एक डे घेवपा जाय आनी बाकीचेय भिवपाक जाय आतां कशें जाला आतां कोणीय ऑर्डरी घेता कॅटरिंगाची ऑर्डरी घेता आनी रातचे 2 सुमार वयता आनी खंयी उडयता पूण खंय तरी आमी आतां कॅमेरा घातलेलो आसा आनी आमी सांगला बाबा कोण कॅमेरा कोण धरलो जाल्यार हजारांनी फायन पडटली मागीर आनी कोण ना आनी हांवें पयलीं सांगला खंयचो आमदार आनी खंयचोच इनवॉल्व जावपा न्हय हे आमची स्ट्रिक्टली वॉर्निंग आहा. Watch on Herald TV.